बाबू बिण्णू सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव उडयतां आनी ह्या सेमीस भेटयता ते ओतम्या जिजस सॅम दाखोसता हाचे पासून आनी तशें देवाक दिन वाजता आनी बरी भलायकी मागून भेटयता लाविनो फेर्नांडीस. आमच्यो गोरसो आमची मागणी हे मिसान दवरून मागतना उगडासुरी आमकां कोणी तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वा आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो पिडेन कश्टवतल्यांक मतीन धरून आमची सण एकल्याची गरज देवा आमकां धरून ही मिसाची भेट भेटोवया. कोरोना महामारीक लागून जायतीं जाणां मरून गेल्या तांचे पासत मागुया तांकां स्वर्गीचें सूख मेळूं म्हण. पिडेन आसलेल्या खातीर मागुया कोरोना महामारीक लागून तांकां दोनूय देवाची पेकोवणी मेळूं. मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख मागलां आनी जिवे आसलेल्यांक पूण काळ जावं मतीन भिरांत घेवन जियेतल्यांक दोनूय देवाचें बरेंपण तांकां मेळूं म्हूण मागुया. आयज हांगासर आमी जमल्या ती आनी टीव्हीचेर युट्यूबाचेर मीस पळयतलीं तांचीय ते सवाय एकठांय करून देवाक दिन वासून आमकां दिलोलें बरेंपण आसा जण एकल्याक तें मानून घेवंक हें दिनवासणीचें बलिदान भेटोवया. आयज गोंयांत दोतोनीच्या वावराचो दीस मोरमता आनी आयज दोतोनीच्या वावराचो दीस मोरमतना उगड्यास दवरया. दोतोन घोडेक ह्या वर्साक तितली जावंक ना ऑनलायन जाल्या ऑनलायन क्लासी गेल्या पूण तरी आसना भुरग्यांक दोतोन सोंपना. भुरगींच न्हय आमी मरो पर्यंत ही दोतोनी सोंपना. तर दोनूय देवाचें बरेंपण ओळखून घेवन दोनूय देवाचें बरेंपण मानून घेवंक ही मिसाची भेटेन जीं संदेशकारां वावर करता आमच्या एकोपेलान वावर करता गोंयभर वावर करता संवसारभर वावर करता तांचे पासत मागुया तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी दी म्हणून मागुया. दुसऱ्या वदान आमच्या संदेशकारां पासत मागतना भुरग्यांचे पासत मागुया तांणी जेजूची ओळख मोगान घेवंक आनी मोगानूच हे जेजूचे ओळखीन वाडोवंक तांकांय कृपा भुरग्यांक तशेंच आवय बापायक मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, हे उजवाडीत नव्या दिसाची कृपा आनी शांती तुमकां आवडटा. आयज आमच्या गोंयांत पवित्र सभा धर्म प्रांतीक जेजूच्या वळखीचो दीस समोरमता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय ह्याच पासत हांव आयलां. जरूय ह्या वर्साक भावार्थ्यांक जेजूची वळख सदांचे परी घेवंक सोयेक मेळूंक ना. तरी पूण लोकसंपर्क साधनाच्या आदारान जेजूची वळख भावार्थ्यां मेरेन पावूंक वेगवेगळ्या खाती जबाबदारेन वावुरली. क्रिस्ती धर्म शिकवणेचें केंद्र आपल्या हातान घेतलोली जबाबदारी अदीक करून आवय बापायक देव संदेशकारांक आनी दोतोनीच्या भुरग्यां सवे पालोवंक भारी वावुरल्यान. आयच्या समोरमदेन जावन आसा तेंगशी ह्या सगळ्या भावाट आकारणेच्या वावराची. जेजू बापाची वळख सगल्यांक पावोवंक वेगवेगळे तरेन वावुरलो. तशेंच तो एकाच गांवांत व एकाच जाग्यार रावूंक ना पूण गांवांनी आनी नगरांनी भोंवून आपलो संदेश परगोडटालो. शिसांनी जेजूच्या पावलांनी चलोवंक ताचो बरो वावर संवसारांत चालू दवरूंक आनी ताचें गोवाय जालें. आमचो गौलीक बाप ह्या वर्साच्या गौलीक चिटेंत जेजूचें गोवाय जावंक आमकां उलो मारता. ह्या गौलीक आनी दोतोनीच्या वर्साचो विशय म्हणल्यार तुमी म्हजे गोवाय. तर आमी आमच्या उतरांनी आनी कोरण्यांतल्यान जेजूचें गोवाय जावंक आमकां सगल्यांक ह्या मिसाच्या बलिदानांत देवाची कृपा मागुया. दोतोनीचो वावर दर एकल्याचो. दोतोनीचो वावर संदेशकारांचो. दोतोनीचो वावर एक यादनीक कसो म्हजोय. पूण जायते फावटी हे दोतोनीच्या वावरान वयर सकयल चुकल्यान देखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव पातकी सोर्पोद्वेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारूंक सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून
हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध हे पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्वरा देवा स्वर्गीच्या सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेडे तू संवसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. बाबा तुजेरूच आसा सगळो आमचो विश्वास तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राज ओड चलयता सासतांच्या सासतांक आमेन. जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचप. जॉब अशें उलयलो मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत एक बारादीक अजें न्हय आनी ताचे दीस कश्टावतल्या वावराड्याचे कशें न्हय. गुलाम सावळेक आशेता आनी वावराडी आपल्या दिसवड्याचें चिंतता. तशेंच म्हाका रिकामी म्हयने फावो जाले आनी दुख्खी कोंती भायर म्हाका आनी कांयच ना. आंतुनार पडून हांव चिंततां केन्ना दीस येतलो पूण रात सरोन सरोना. सकाळ जायसर हांव सगळोच तळमळटां. विणप्याचे सुता गाडये परस म्हजे दीस बेगीन धांवले आनी बरवसो दवरिनासतना ते सरले. म्हजें जिवीत एक स्वास कशें आनी म्हजे दोळे केन्नाच खुशालकाय पळोवचे नात म्हूण उगडास दवर. देवाचे ओडकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पराक वाखाणात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरी करता. अनेकदां म्हणुया. सर्वेस्पराक वाखाणात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरी करता. सर्वेस्पराक वाखाणात तो भोव बरो. ताच्या मानाक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाळ. ताका आमी वाखाणूंक फावो. जेरुजालेम शार सर्वेस्परूच नव्यान बांदता. इस्रायेलाच्या परदेशांक तोच परतून हाडटा. जबाब. सर्वेस्पराक वाखाणात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरी करता. फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बरी करता. तांचे गाय बांदून तो पेकयता.
नोखेत्रांचो आंकडो ताणेंच थारायला. दर एकाक तो नांवान वळखता. जबाब सर्वेस्पराक वाकणात पापसोली कालचा तो नव्यान बरी कोत्ता. तर आनी बलिश्ट आमचो सर्वेस्पोर, ताचे जाणवायेक मीठ मेळना. कालत्यांक सर्वेस्पोर उंच काडटा, नोश्त्यांक तोच जमनीर शेवटिता. जबाब सर्वेस्पराक वाकणात पापसोली कालचा तो नव्यान बरी कोत्ता. बागयोन पावलून कोरीतकारान बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, शिव वर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय. तो एक म्हाका कायदो तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कुशेन हें काम हांव कोत्तां जाल्यार म्हाका मोजरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कुशे विणें हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मोजरी खंय आसा? शिव वर्तमान म्हाका दिता ते होक सोदून हांव ते फुकट परगडटां, तातूंतूच म्हजी मोजरी आसा. सगल्या मनशा संबंदी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. अस्कोतांक जोडून घेवंक अस्कोतां बराबर हांवूय अस्कोत जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारोन जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शिव वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शिव वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. उद्गार. Sorvespora, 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 soy, soy. Sorvespora, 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 soy, soy. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो भलायक्यो आपणाचेर घेतल्यो. Sorvespora, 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 soy, soy. Sorvespora, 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 soy, soy. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमची सोबी आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा जुआंवां सांगाता जेजू सामको सिमांवा आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमांवाची सासू जोरान आंतुरनार पडलोली आसली आनी ताणें तिका रोकडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून तिणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परामोस करूंक लागली. सांज जातूच दीस दारेर पडल्या उपरांत सगल्या वायटाकारान आनी देंवचार बसुल्ल्यांक ताचे सरशी हाडली. तांचेर दारान नगोरभर लोक जमा जाल्लो आनी जायतीं जाणां बोडलिकेंतलीं बरीं जातालीं आनी देंवचारूय ताणें काडले. तरी आपूण कोण तो तांकां सांगूंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुरे सुवातेर वचून थंय मागणें करतालो. सिमांव आनी ताचे सांगाती आसले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटोच ताणें म्हणलें, सगलो लोक तुका रावता. ताणें तांकां सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नगरांनी वचूं या, कित्याक थंयसरय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्याच पासत हांव आयलां. आनी आख्ख्या गालिल्यांत भोंवून
तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करून आनी तो देंवचार काडटालो. जेजू क्रिस्ताची शुवर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता. तूं सांगा या समज हांव तुमकां 100 रुपया एक वस्तीक दिता, पूण ते वस्तूंचो तुमकां 10 रुपये पासून फायदो जायना, ती वस्त घेतले मुकोसानो? आज काय म्हाका आयको येना आनी काय वयल्या पयलो बेरो घेवपा न्हय काय बरें मरे हांवें 100 रुपयांकू दिल्या तुमकां. बरें बाबू भयणानो तुमीच न्हू कोणूच घेवचो ना, कित्याक ते वस्तूंचो 100 रुपयान घेतल्यार 100 रुपया तरी ताचो फायदो येवंक जाय. करचें ना, पूण करचें ना तेन्ना दुसरी वस्त विचारता. दिसभर वावर करीत आहा, रातचो इल्लोसो विसव कित्याक घेता? कूड तोकोता, ओके कूड तोकोता जाल्यार विसव कित्याक घेवपाचो? बरें, जी एनर्जी आहा, जी शक्ती आसा ती कोबार जाल्या आमची पोत्तून जेनरेट करूंक जाय, ह्या खातीर तूं इल्लो विसव घेता. बाबू म्हणून ह्यो 2 वस्तू मोतीन दवरया आनी ह्यो 2 वस्तू मोतीन दवरतना आयच्या दिसाचो नियाळ करया. आयज दोतोनीचोय दीस हे मोतीन धरून हो आमचो नियाळ करया. एक नवोच कुटूंब शेजाराक आयलो आनी शेजाराक आयलो तेन्ना आमी जाणो नवो कोण रावोंक आयलो म्हणटच आमी सदांच मागीर पळयता कोण तो, कोण ती, कशे भाशेन वागतात ती, कशे भाशेन जियेता ती, हे सगळ्यांचे नदर उरता. तेच भाशेन ह्याय कुटुंबाचेर नदर उरली आनी ह्या कुटुंबाचेर नदर उरली तेन्ना पयल्याच दिसाक एके शेजानीन म्हणूंक लागली आपल्या घोवाक सांगून, पळयलां तुवें रोप धुवंक देखून कळना तांकां, सगळो मेळो आसा रोप तांचो. कोणें तरी शिकोवंक जाय तिका रोप कसो धुयता तो. दुसऱ्या दिसाक म्हणूंक लागली कोणें तरी शिकोवंक जाय तांकां रोप मेळो आसा तांचो, कित्याक ती जनेलांतल्यान पळयताली. आनी म्हणूंक लागली कोणें तरी तांकां बरो डिटर्जंट दिवंक जाय. खंयचो डिटर्जंट बरो तें जाणा आनी डिटर्जंटाक प्रमोशन कोन्ना. अशी करीत आसली एका दिसाक एक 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 वस्त म्हणीत आसली तांकां. एक दीस म्हयनो सुमार जाल्लो तेन्ना म्हणूंक लागली जावं सायबा कोणें तरी तांकां शिकयलो आयज रोप सगळो साफ आसा तांचो, आयज सगळें बरे भाशेन साफ केलां. घोवाक सांगताली तेन्ना घोव सगळें आयकतालो आनी घोवान अशें म्हणलें आयज वेग्यान उठलोलो हांव आनी वेग्यान उठलोलो म्हणटच आमचें जनेल आसलें तें सारकें पुसून साफ केलां. रोप कोणागे मेळासलो? ती कित्याक मेळ्ळो दिश्टी पडटा ते एक ते गेले जनेल मेळा आसलेले. बाबू भयणान जायते फावटी ही वस्त जाता. हांव जायते फावटी दुसऱ्यांचे वस्तू पळयता आनी म्हज्यो वस्तू आसा त्यो पळोवन विसरता. हांव दुसऱ्यांचे वस्तू पळयता आनी म्हज्यो वस्तू पळोवंक तर विसरता तेन्ना असली गोत म्हजी जाता. पूण देवाचें उतर जेजूचें बरेंपण जो तर परगटूंक जाय जाल्यार गरज आसा आमी दुसरें वाचप जें घेतलां पावलोची उतरां घेवं. शुवर्तमान परगटचें म्हाका काम एक कायदो आनी हांव तें करिना जाल्यार म्हजें कोटा. आमकां जण एकल्याक देवाचें बरेंपण परगटचें आसा, देवाचें बरेंपण दुसऱ्यांक वांटचें आसा. पूण देवाचें बरेंपण परगटूंक हांवें पवित्र पुस्तक हातांत घेवन गांवां गांवांनी वाड्या वाड्यांनी घरान घरान भोवूंक जाय काय ना. त्यो वस्तू तर तुज्यांनी तर खंयच्याय वेळार तें देवाचें उतराचें बरेंपण तर करतलो जाल्यार तें देवाचें उतराचें बरेंपण पयलें म्हजे सवेन आसूंक जाय. तुजे सवेन तर देवाचें उतराचें बरेंपण तर आसा तें हुंयसरूय जावं पावतलेंच. तुजो स्वभाव तर देवाच्या उतरा प्रमाणे तर मांडलेलो आसा, कोणूय जावं तो पळोवन म्हणटलो हो मनीस वेगळोच. जाल्यार मनीस वेगळोच म्हणटलो तेन्ना तुका ओडोन येतलो आपुणूच मॅग्नेटी भाशेन.
कित्याक तुजे सभेन जेजूचें उतर आसा, हें शिव वर्तमान आसा, तें शिव वर्तमान तूं जियेता तें दुसऱ्यांक आपुणूच ओडून हाडटा. दुसऱ्या वतांनी आमी म्हणटा तेजे बोगल्यान वचपाचें, वसोन देखून भिरांत दिसता. ह्योय वस्तू आमी अनुभवांतल्यान म्हणटा. आनी ह्या अनुभवांतल्यान म्हणटा हांव तेन्ना हें देवाचें उतर म्हजे सभेन आसूंक पयलें वाचप आमकां आदार करतलें. एकोशींच आत्म राग नाकाय. तुगे जिवितान वावराक लागून, कुटुंबाक लागून, कुटुंबाच्या वांगड्यांक लागून, शेजाऱ्यांक लागून, वयर कोणाकूय लागून तुवें दूख अनुभवूंक ना काय. तुका ह्या तूं बाराबर जियेता आनी मनीस जुवो न्हय, आयलंड न्हू, आनी जुवो न्हय म्हणटच तो दुसऱ्यांच्या सांगात्यान दुसऱ्यांच्या बरोबर जियेता तेन्ना तुवें बरेंपण देखून केलोलें तें वांकडें घेवंक ना काय. आनी जायते फावटी दूख जाता. जायते फावटी जो वावर करता तेन्ना एक केन्नाय तरी मातसो इल्लो विसो घेतल्यार पुरो जाता. एक सादी वसीन जाता. आमी सगळीं गाडी चलयताय वो गाडयेचेर बसल्याय देखून मुगेलो फ्युअल गेज एमर्जन्सी सुवातेर पावलो, पयलीं कितें सोदतले? कोण वारें माताक सोदपा न्हय. फ्युअल गेज एमर्जन्सीचे पावला, टायरा वारें आहा जाल्यार पयलीं चोवपा न्हय ना न्हू. कित्याक पयलीं कितें चोयतले? पेट्रोल पंप खंय बोगली आहा तो. कित्याक हांव जाणा मुगेले गाडी तर चलपा ना, कित्याक मुगेलें फ्युअल आहा तें उणी आहा. थिंगा गाडी तर बंद पडी त्रासां पडटलो हें आमी सगळीं जाणीं. तेच भाशेन आमच्या जिविताचें फ्युअल आहा तें देवाच्या उतराचेर जियेता, आत्मीक जिवीत आसा तें. आनी देवाच्या उतराच्या फ्युअलार जियेता तेन्ना हें देवाच्या उतराचें उतर आमचें तर देंवलें जाल्यार मागीर आत्मीक तान लागता ती. आनी आत्मीक तान दोतोनींतल्यान वो देवाच्या वडकींतल्यान पवित्र पुस्तकांतल्यान आमी भागोवंक शकता ती. आनी देवाच्या उतरांतल्यान भागोवंक शकता. आमची जी मागणी करता, आमची आमी गोडेक सांतां भक्तांची भक्ती करता तातूंतल्यान तें बरोवन येता. आनी बरोवन येता तेन्ना जॉबान म्हणलेलीं उतरां म्हाका बरेंपण पळोवंक मेळटलें काय, कित्याक कश्टावतालो. बरें करपी तो, पूण तरी आसतना वांकड्यो वस्तू ताच्या जिवितांत जाल्ल्यो. आनी देंवचारान म्हणलेली वस्त तुवें ताका सगळें बरें दिलां जॉबाक. ह्या खातीर जॉब तुजी तूस गायता. आतलाय तेका आनी पळय तो कसो विरोध जाता. तो वस्तू गेल्यो, भुरगीं बाळां गेलीं आनी आखरेक जॉबाकूच कोड जाली. आनी हातूनय तो देवाचें तुस करतालो, देवाचें बरेंपण आसलो. मागीर इश्ट येयले आनी जॉबाक कुशीन व्हरूंक लागले. विचार म्हणून तुवें पातोक केल्लें आसा तेन्ना जॉबान देखून म्हणलें देवाक हाड म्हज्या मुखार दवर. विचारता देवाक कितें वायट केलां तें. तेन्ना देवान एकूच वस्त विचारली जॉबाक, संवसार रोसतना आनी शिमो घालतना तूं आसलोले? इतलेंच जॉबाक पुरो जालें. आनीक देवाक विचारचो ना, आनीक देवाक प्रश्न करचो ना जॉबान म्हणलें. हेच खातीर मुडपी देवान दिलें, देवान व्हेलें, जॉबाक देवान आशिर्वादान बोल्लो. कित्याक आपल्याचेर आयलोले कोश्ट आनी मानून घेतले आनी देवाक जाय तसो तो जियेलो. पूण देवाक जाय तसो जियेतना दुसऱ्या वद्दान आमी जेजूकूय पळयता. प्रवचन करतालो, जेजूक सांगलें शिमावाची सासू बरी ना, बरेंपण दिलें. आनी तिणेंय केल्ली वस्त जेजूचें बरेंपण अणभवलें, मानून घेतलें आनी रोखडेच तांचो परामर्श करूंक लागली, तांची सेवा करूंक लागली. म्हाका आनी तुका देवाचें बरेंपण मेळूंक ना काय? म्हाका आनी तुका देवान कोणाकूय धाडून कसल्या संकोश्टांतलो निवारूंक ना काय? म्हाका आनी तुका देवान कोणें धाडून म्हाका म्हज्या जिवितांत जेन्ना हांव दूख अनुभवतां, कोश्ट अनुभवतां तेन्ना म्हज्या दुखान वांटो घेवंक ना काय? हें देव तर निर्मिना केन्ना जावचें नासलें. आनी देव तर निर्मिता कोणाक तरी पाठयता म्हज्या सुखान दुखान वांटो घेवंक, तेन्ना दुखाच्या वेळार एक आमकां आसरो दिता, आमकां बरेंपण दिता. तोच देवाचें बरेंपण तें. जायते अनुभव आसतले जे देवान आमकां बरेंपण केलां तें, पूण देवान बरेंपण दिलां तें देवाक परत फारीक करलां काय? आनी शिमावचे सासून तें केलें.
सिमांवचें सासून केले उपरांत दुसरी वस्त आमी थंय पळयता. जेजू सकाळीं उठलो बरेपण करून बापा सवेन मागड्यान आपल्याचें आस्वासन दवरलें. केन्नाय आमच्या जिवितांतसान ओत्मीकतायेन हे देवा सवेन आमी जियेता काय. दुबावेळ आयज मिसान आयला, आमी मिसान वांटो घेता. मागणे कसली जातात गे आमचे. देवा हें जाय, देवा तें जाय, हें नाका तें नाका, हें काड तें काड, आनी हांव म्हणून हांवें वायट म्हणून. पूण केन्ना तरी त्याच देवाक म्हणलां काय, मुगेली बॅटरी मातशें ओत्मीकतायेची मातशें लो जाल्या, मातशें चार्ज कर ती, म्हाका आदार दी चार्ज करूंक म्हणलां काय. केन्ना तरी देवाक म्हणलां काय, म्हाका तूं वस्तू फावो केल्याय तुवें, दुसऱ्या नाय त्यो, तुका दिनवास येता, तुका आर्गां दिता, हे भाशेन आमचो स्वभाव जाला काय. आनी हे तर वस्तू तर केल्ल्यो जाल्यार हेच दोतोन जियेतलो आसलो. आनी दोतोन तर जियेतलो आसलो जाल्यार आयज दोतोनीचो दीस संबरमतना त्याच देवाक पयली सुवातेर दिनवास या ताणें म्हाका दिलेल्यो वस्तू पासो. साबार वस्तू दर दिसा दर गोडेक दीत आसा, आनी साबार वस्तू तर म्हाका दिता दिनवासी मन दाखय. दुसऱ्या वदान त्याच देवा लागीं माग, हांवें करची आसा त्यो वस्तू म्हाका दाखय. पयले सुवातेर म्हज्या जिवितांचें कितें वांकडें तिकडें आहा तें दाखय, सरळ वस्तू करूंक त्यो. देवा तेच मागुया आनी म्हणुया, म्हाका कितें गरज तें तुवें फावो केलां, दुसऱ्यांकूय गरज तें दी म्हणून. आनी सर शेवटी म्हणुया, तुजो दोर परगटणार कर. जूंय आसा, जूंय वावर करता, जूंय हांव दुसऱ्या मनशांक भेट्टा, थंय तुजी प्रिती परगटूंक म्हाका तयार आनी आयतो कर. उबी रावया. मानता देवा सोर पदवीदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच आमच्या सोमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांभाळलो, आंकवार मारयेतान चलमलो, पोंस पिलाताका ताणें कोसले, ताका कुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तांची व्यान मेल्ल्याची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमचो पाप साहेब, बिस्म साहेब, यादनीक तशेंच मोतवाशी आपल्या आपोवण्या वरवीं क्रिस्ती पोरजेचो बावाट वाडोवंक जबाबदारेन वावुरतात. तांच्या वावरांत तांकां आळकोडी येता तेन्ना पवित्र आत्म्याचो आदार तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची तकलीफ कर. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपली जोती चलयतना आपली कोरी जबाबदारी आपले पोरचे सोवे कितें तें वळखून घेवंक, सोमेस्तांक फावो जातल्यो सवलती मेळोवन दिवंक आनी अदीक करून ह्या संकश्टाच्या वेळार गरजेवंताच्या आदारांक पावूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची तकलीफ कर. भुरग्यांक मुळावी क्रिस्ती धर्माची वळख कुटुंबांतूच आवय बापाय वरवीं मेळटा. दर एका आवय बापायन आपली जबाबदारी वळखून घेवंक आपल्या भुरग्यांक जेजूचे वळखीची बरोबर बऱ्या तत्वांनी वाडोवंक भार घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय,
देव संदेशकारां तशींच शाळेन शिकयतलीं शिक्षकां आपकोशेन भुरग्यांक जेजूची वळख दिवंक वावुरतात. क्रिस्ती धर्म शिकोवणेच्या केंद्रान फावो जाल्ल्या तरेकवार उपाया वरवीं तांणी जेजूची वळख मोगान भुरग्यांक दिवंक आनी वर्गांत तशेंच वर्गा भायर आपल्या जिविताचे चालींतल्यान जेजूक गोवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. आयज आमी दोन प्रातीक जेजूचे वळखीचो दीस आमच्या गोंयांत समारंभताव. क्रिस्ती धर्म शिकोवणेचें केंद्र सोमेस्तांच्या भावार्थाची आखाणी करूंक आनी जेजूचे वळखीन भुरग्यांक वाडोवंक वेगवेगळ्या उपाया वरवीं बारी वावुरतात. केंद्रांत वावुरतल्यांक आनी तशेंच हो बरो वावर फुडें व्हरूंक तांकां आदार सहकार दितल्यांक उर्बा आनी पवित्र आत्म्याची गोठाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. बाबा, तुज्या पुताचो बरेपण पोरगोटूंक आमकां सदांच आयती कर. आमच्या उतरांनी, आमच्या कोडण्यांनी, आमच्या स्वभावान हेंच बरेपण आमचे सवेन तुवें दिलां तें दुसऱ्यांक पोरगोटूंक आमकां आयती कर. तेतून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार कोरावत गोशे, तुझो मोयमूक पोरगोट करूं, शुक्रबर सगळ्यांक दिवूं. तुकाच बाबा सुरमोचे दिता, तुका येगरे, तुकाच मुक्ता सुरमोचे, तुझे सेगोर गाशिले. तुकाच बाबा सुरमोचे दिता, तुका येगरे, तुकाच मुक्ता सुरमोचे, तुझे सेगोर गाशिले. उबी रावया. मोच्या बाबा भयणानो, हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाल बापा, आमच्या रोसनारा पवुंडो आनी दाकां सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी. हे परी आमच्या असो कुडीच्या पसोनान तूं दिताय तें जेवणान आमच्या आत्म्याकूय सासणाच्या जिविताचें पसोन जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासणाच्या देवा सोर्फ काड्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या उनोद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतलें आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरे चौधरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुरो जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली
आनी पवित्र परसा तुका सोडून घेतली देखून देवदूतान सोमेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताड्यान आमी गायता Dolmarato servis porto Sorgani sonsa Bola dusza wojwowa Utsorgi tu kasoj soj Sorves spora cinawi Jeda taka soj Utsorgi tu kasoj soj बाबा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कस्टमरांचो संगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेडच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगड्यासाक करात बाबार्थाचो कूट Gesù melo, Gesù ciąnsala, Gesù nowian jedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगड्यास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतेल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोलेच हे पवित्र सभेचो उगड्यास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमचे गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनो जेवणपणाचो बरो वंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें पोडचोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवा माये सांगाती तिचो पती भाग्यवंत तुजे भाग्यवंत दवरतान सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासणां Amen. दोतोन मोरसोर चलता आनी मोरसोर चलता तेन्ना म्हाकाय दोतोनीची गरज सगळ्यांक दोतोनीची गरज हे मतीन धरून हे आमच्या बापाचें प्रार्थन म्हणटाना दोतोनीचो वावर करतल्या पासत देवाक दिन वाचुया दुसऱ्या वदान आमी सदांच हें देवाचें बरेंपण दुसऱ्यांक वांटूंक जाता तें वांटूंक आयती कर म्हणून हेच आमच्या बापाचें प्रार्थन म्हणटाना बापाक विनोनी करुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टुलाल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणे पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाकान आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोसोन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रास उडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोरनुतांक म्हणल्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय तुमच्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राज ओट चलयता
सासनांच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू, भोव पवित संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थना. देवा आमच्या बापा, एका उंड्यान आनी एके कालसीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवे आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सुफोड कर. होच जावं आमचो संतोश. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसूया. कपेलाच्यो कोडोन्यो गेल्ल्या आयताराक दोरमदान जाला 3,610 रुपया. आयज मिसाची मांडावळ केल्या आनवटे. दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करतली किर्दोले. तिसऱ्या मिसाची मांडावळ करतली देव संदेशकारा. फुडल्या आयताराक मांडावळ करूं. पयल्या मिसाक आरजी कॉल, दुसऱ्या मिसाक पाळडे आनी तिसऱ्या मिसाक देव संदेशकारा. आयज सांजे 6:30 वाजता हे कपेलाच्या PPCच्या वांगडा जमात आसा. सकाळीं दवरूंक ना कित्याक आमचे इगोर्जेन परब आसा देखून. आनी सगळ्यांक आमची इगोर्ज आमची देखून सगळ्यांक बागेवन मिगेलीची उनुनीत परब आवडयता. 11 फेब्रुवाराचे लोट सायबिणीची परब सांजे 7 वाजता तेर्स ग्रोटो लागीं जातलो. 13 फेब्रुवाराचे पवित्र कुर्साची परब आसा. 4:30 वाजता आरजी कॉल कुर्साची परब आनी 5:30 वाजता गोटणीबाट कुर्साशीन परब. आयजतान दोतोनीच्या भुरग्यांक 9:30 मीस जातली. खंयची क्लास येतली ते टिचरी तांकां सांगतल्यो. आनी लोकांक तर त्या मिसान वांटो घेवंक जाय जाल्यार तुमी मातसो संदेशकारांक सांगचें. ती तुमकां सांगतली सुवात मेळटा वो ना ती. एक फावटी सुवात मेळो ना भायर रावन तुमच्यांनी मागीर मिसान वांटो घेवंक येता. पूण भायर रावन वांटो घेवंक येता म्हणल्यार तेन्ना सॅनिटायझर वापर करा. एकामेका सवेन अंतर दवरा. कित्याक आजून महामारी सोंपूंक ना. वॅक्सिनां चालू जाल्यात आनी वॅक्सिनां चालू जाल्यात तेन्ना देवाचें बरेंपण मागुया. वॅक्सिनांतल्यानूय आमकां बरेंपण जण एकल्याक मेळूं. बाबा भयणानो, तुमच्या लागीं हांवें आमच्या तरणाट्यांक आदार दियात म्हूण मागलोलो आनी तुमी उदारपणान आदार दिला. आनी ह्या खातीर जे डोनेशन हांची एंट्रीज येयल्ल्यो टाय ब्रेकराक ताच्यो सगळी एनावड जाल्या 93,400. जो देस्पेस जाला प्रायस आनी हेर वस्तू दिल्या तातूंत 40,000 40,000. जे बॅलन्स उरल्या ते 50 आनी 3,400 रुपया. तुमी ज्या उदारपणान
तुमी आमच्या तरणाट्यांक आदार दिलो, सहकार दिलो. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. देवान आनी कार्म सायबिणीन तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. बाबा भयणानो, न्यू मॉन्झान रावपी आमची भयण फ्रांसिस्का फेर्नांडीस ही सोंपल्या. तिचो इंतेर आयज 3 वरांचेर इगोर्जे लागीं जातलो. ही आमचे भयणी पासत मागुया. इगोर्जेच्यो कोडोन्यो आयज बागेवन मिगेलीची परब सद्याक पयले मीस जालें, दुसरे मीस 8 वाजता जातले, तिसरे मीस 10:15 जातले आनी चवथे मीस इंग्लीश भाशेन 11:30 वाजता जातले. येता त्या आयताराक क्रिस्म घेवन तयारी करतल्या तरणाट्यांक सांजे दोतोन आसा 4 वाजता. फेब्रेराचे 10 4 वाजता आमच्या तरणाट्यांक हो क्रिस्म संस्कार आमचो बिस्म साहेब फिलीप नेरी फेरांव दितलो. अंदूच्या वर्सा मार्साच्या म्हयन्यान परत क्रिस्म जातलो आनी क्रिस्म जातलो तेन्ना 2006 वर्सा जी कोण भुरगीं पयलेर जानेराचे ते 31 डिसेंबराचे पासून जाल्यार तांचे पासून तो मार्साच्या म्हयन्यान क्रिस्म जातलो. पूण तांकां 4 आयतारांची तयारी जातली आनी 4 आयतारांची तयारी 21 वेर्तान सुरू जातली. सकाळचे 8 वाजता सांत आलेशाच्या हॉलान इगोर्जे लागीं. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Sui